नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला काल नवी दिल्लींतल्या आपल्या निवासस्थानार संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत डोवल हांचे कडेन बसका जाली. सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश न्यायमूर्ती भूषण रामकृष्णन गवय हे भारताचे फुडले मुखेल न्यायाधीश आसतले. आयज उत्तराखंडात चारधाम यात्रा सुरू जातली. दरवाडी विशीं भारता कडेन उलोवणी बरी चलता आनी दोनूय देश बेगीन वेपार करार करतले अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी सांगलां. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला काल नवी दिल्लींतल्या आपल्या निवासस्थानार संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी सुरक्षा सल्लागार अजीत डोवल हांचे कडेन बसका जाली. CDS अनिल चौहान आनी 3 सेवांचे मुखेली हे बसकेक हाजीर आशिल्ले. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत ही बसका जाली. RSSचे मुखेली मोहन भागवत हांणी नवी दिल्लींतल्या आपल्या निवासस्थानार प्रधानमंत्र्यांची भेट घेतली. सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश न्यायमूर्ती भूषण रामकृष्णन गवय हे भारताचे फुडले मुखेल न्यायाधीश आसतले. केंद्रीय कायदो आनी न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी सांगलां की राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी न्यायमूर्ती गवय हे भारताचे फुडले मुखेल न्यायाधीश म्हणून तांची नेमणूक केल्या आनी तांची नेमणूक 14 मे सावन लागू जातली. न्यायमूर्ती गवय हे 52वे मुखेल न्यायाधीश आसतले. फुडल्या म्हयन्याच्या 13 तारखेक न्यायाधीश संजीव खन्ना हांचो कार्यकाळ सोंपल्या उपरांत ते पद सांबाळटले. उत्तर काशी जिल्ल्यांतल्या गंगोत्री आनी यमुनोत्री धामाची दारां उगडून आयज उत्तराखंडात चारधाम यात्रा सुरू जातली. 6 म्हयने मुकबा गांवांत शिंयाळ्यांत रावल्या उपरांत काल गंगा देवीच्या पालखेची गंगोत्री धामांत हाडले. तीर्थ पुरोहीत राजेश मेघवाल हांणी सांगलां की आयज भैरव घाटी सावन गंगोत्री मेरेन पालखीचे प्रवास जातले आनी सकाळीं 10:30 वरांचेर पारंपारीक प्रार्थना आनी वैदीक मंत्रांनी देवळाची दारां उक्ती जातलीं. दुसरे वटेन मा यमुनेची पालखी आयज सकाळीं खारसाळींतल्यान आपल्या गिमाच्या निवासस्थाना वयल्यान यमुनोत्री धामाक वचपाक भायर सरतली आनी थंय सकाळीं 11:55 वरांचेर भक्तां खातीर देवळांची दारां उक्ती जातलीं. शुक्रारा केदारनाथ धामाची दारां उक्ती जातली जाल्यार आयतारा बद्रीनाथ धामाची दारां उक्ती जातलीं. आकाशवाणी चारधाम यात्रा 2025च्या उक्तावणाचें थेट प्रसारण करतले. गंगोत्री धामाची दारां उगडपाचें थेट प्रसारण आयज सकाळीं 10 ते 11 मेरेन जाल्यार यमुनोत्री धामाची दारां उगडपाचें थेट प्रसारण सकाळीं 11:30 ते दनपारां 12:30 मेरेन आसतलें. दरवाडी विशीं भारता कडेन उलोवणी बरी चलता आनी दोनूय देश बेगीन वेपार करार करतले अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी सांगलां. अमेरिकेच्या राष्ट्राध्यक्षांनी काल रातीं व्हायट हावसा भायर मिशिगनांत जावपी रॅली आदीं पत्रकारांक ही म्हायती दिली. ह्या सप्तकाचे सुरवेक अमेरिकेचे खजिना सचीव स्कॉट बेसंट हांणी भारत हो अमेरिके कडेन वेपारी करार करपी पयल्या देशांतलो एक आसूं येता अशें पुष्टी केल्ली. फेब्रुवारींत भारत आनी अमेरिकेन वेपार कराराच्या पयल्या पावण्यार काम सुरू करपाचें मान्य केलें आनी ह्या वर्साच्या निमणे मेरेन कबलात करपाचो आनी 2030 मेरेन द्विपक्षीय वेपार $500 अब्ज मेरेन वाडोवपाचो हेतू आशिल्लो. डोनाल्ड ट्रम्प हांणी भारताचेर 26% परस्पर शुल्क लायिल्ल्यान आनी उपरांत जायत्या देशां कडेन वेपारी करारांचेर चर्चा करपा खातीर शुल्काचेर 90 दिसांचो विराम जाहीर केल्लो. मदर डेरीन आपल्या द्रव दुदाचे दर लिटराक ₹2 मेरेन वाडयला आनी आयज सकाळीं सावन सुदारीत दर लागू जातले. कंपनीन जारी केल्ल्या निवेदना प्रमाण फाटल्या कांय म्हयन्यांत दर लिटराक ₹4 ते ₹5 वाडिल्ल्यान खरेदी खर्चांत वाड जाल्ल्यान दर वाडोवप गरजेचें आशिल्लें. खरेदी दरांत जाल्ली वाड चड करून उमाशेची सुरवात आनी प्रचलीत उश्णताय ल्हारांच्या परिस्थितीक लागून जाल्या अशें कंपनीन सांगलां. काल रातीं जम्मू काश्मीरान नियंत्रण रेषेचेर पाकिस्तान लश्करान केल्ल्या गोळीबाराक भारतीय लश्करान प्रभावी जाप दिली. संरक्षण सुत्रांनी सांगलां की पाकिस्तानान लश्करी चौक्यांची नौशेरा, सुंदरबनी आनी अखनूर क्षेत्रासमोर आशिल्ल्या वाठारांनी नियंत्रण रेषेचेर गोळीबार केले. भारतीय सैन्यान प्रभावीपणान प्रतिसाद दिलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान
संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्स 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. परतून एक फावट येवकार. UAEचे उपप्रधानमंत्री आणि विदेश वेव्हार मंत्री शेख अब्दुल्ला बिन जायद अल न्ह्यान हांचे कडेन केल्ल्या संवादाबद्दल विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी सांगलें. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान डॉ. एस जयशंकर हांणी सांगलां की आतंकवादाक सगळ्या प्रकारांनी प्रभावीपणान आडावपाची गरज आसा हाचेर तांणी चर्चा केल्ली. भारतांतले इजिप्ताचे राजदूत कमील जायद गलाल हांणी फाटल्या सप्तकांत पहलगामांत जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो इजिप्तान खर निशेध केला अशें सांगलां. आतंकवादी संघटने कडेन सोद घेवपा खातीर संवसारीक सहकार्याचेर राजदूतांनी भर दिलो. ह्या आव्हानांनी राजकी, सुरक्षा, सामाजीक आनी अर्थीक घटक हाताळपा खातीर एक समग्र पद्दत जाय अशें तांणी सांगलां. भारता कडेन एकचार उक्तायतना राजदूतांनी ह्या कठीण काळांत इजिप्त सदांच भारता फाटल्यान खंबीरपणान उबो आसा अशें आश्वासन तांणी ह्या वेळार दिलें. अस्तंत बंगालान काल रातीं मध्य कोलकाता हांगाच्या फालपट्टी मच्छुआ लागसारच्या हॉटेलांत उजो लागलो आनी उण्यांत उणें 14 जाणांक मरण आयलें. पुलिसांनी सांगलां की 14 जाण हांकां मरण आयलें आनी जायत्या जाणांक सोडयल्यात. सुमार 8:15 उज्याची घडणूक घडली. उज्याचें कारण अजून कळूं ना. तशेंच हे घडणुकेची चवकशी करपा खातीर खाशेलो पंगड तयार केला अशें कोलकाता पुलीस आयुक्त मनोज कुमार वर्मा हांणी सांगलां. हाचे आदीं केंद्रीय मंत्री आनी अस्तंत बंगाल भाजपाचे अध्यक्ष सुकांत मजुमदार हांणी राज्य प्रशासनाक पिडेस्तांक बेगोबेग सोडोवपाचो उलो मारला आनी फुडाराक अश्यो दुखद घडणुको जावच्यो न्हय हे खातीर उजो पालोवपाच्या उपायांचेर खर निरीक्षण करपाचो उलो मारला. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्यांत मरण आयिल्ल्यांच्या कुटुंबाक 50 लाख रुपया अर्थीक मजत दिवपाची घोशणा महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी केल्या. मुंबयत जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेंत सरकारान मरण आयिल्ल्यांच्या कुटुंबाक शिक्षणीक आनी नोकरी आदार दिवपाचें आश्वासन दिलां. तातूंत हल्ल्यांत मरण आयिल्ल्या संतोष जगदळे हांची धूव असावरी जगदळे हिका सरकारी नोकरी दिवपाचें आश्वासन दिलां. मजगतीं महाराष्ट्र सरकारान राज्यांतल्या भिकाऱ्यांच्या घरांनी दवरिल्ल्या निराधार व्यक्तींक दिवपी अर्थीक भरपाय सुदारल्या. सुमार अर्ध्या% पयलेच खेपे हो निर्णय घेतला. फाल्यां मुंबयच्या जिओ वर्ल्ड कन्व्हेन्शन सेंटरांत पयलें संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल मनरिजवण शिखर परिशद वेव्स 2025 सुरू जातलें. 4 दिसांच्या ह्या कार्यावळींतल्यान ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण उद्देगाच्या फुडारा विशीं चर्चा करपाक जागतीक माचयेची स्थापणूक जातली. ह्या कार्यावळींत जागतीक माध्यम, संवाद, खरेदारी विक्रेते मेळप, नव्या निर्मात्यां खातीर सत्रां आनी नव्या युगाच्या कथा सांगपाच्या स्वरुपाचें प्रदर्शन आसतलें. मनरिजवण आनी सृजनशीलताय भारताची व्हड क्षमता संवसारीक दाखोवपाची वेव्स शिखर सभा एक उल्लेखनीय संद आसा. फाल्यां सावन सुरू जावपी 4 दिसांच्या कार्यावळींत संवसारांतले मुखेल मिडिया CEO, मुखेल मनरिजवण आयकॉन आनी संवसारभरांतले सृजनशील लोक एकठांय येतले. 100 देशांतले सुमार 5,000 प्रतिनिधी ह्या शिखर सभेत हाजीर रावपाचे आसा. मनरिजवण स्टार्टअपांक आपली कल्पना जागतीक प्रेक्षकां मुखार मांडपाची संद मेळटली आनी गुंतवणूकदार आनी उद्देग फुडाऱ्यां कडेन जोडपाची संद मेळटली. अमिताभ बच्चन, रजनीकांत, चिरंजीवी, मोहनलाल, नागार्जुन, शाहरुख खान, अनिल कपूर, अक्षय कुमार, आमिर खान सारकिल्या नामनेचे व्यक्ती ह्या कार्यावळीक हाजीर रावपाचे आसात. इस्लामाबादाक खर शिटकावणी दितना सावदी अरेबियाच्या आंतरराष्ट्रीय मंत्रालयान अंदू हज परवान्याच्या नेमाचें उल्लंघन करपी पाकिस्ताना नागरिकां कडेन खर ख्यास्त दितले अशें सांगलां. सावदी मंत्रालयाच्या शिटकावणींत फुडें सांगलां की 10 जून 2025 मेरेन दंड लागू जातलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज ओडिशा, आसाम आनी मेघालयान एकसुऱ्या सुवातींनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, तेलंगणा, उत्तर कर्नाटका, विदर्भा, छत्तीसगड, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम ह्या कांय सुवातींनी गडगड आनी वादळी वारें येवपाचें आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला काल नवी दिल्लींतल्या आपल्या निवासस्थानार संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवल हांचे कडेन बसका जाली.
सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश न्यायमूर्ती भूषण रामकृष्ण गवई हे भारताचे फुडले मुखेल न्यायाधीश आसतले. आयज उत्तराखंडात चारधाम यात्रा सुरू जातली. दरवाडी विशीं भारता कडेन उलोवपी बरी चलता आनी दोनूय देश बेगीन वेपार करार करतले अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.